घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 16 वर्स 20 पळया. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 20. सतच हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान सुस्कान रडटल्यात पूण संवसार तो कुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. आज परतून पळय ते सुतारी कडेन बरं. सतच हांव तुमकां सांगता जेजू म्हणटा तुमी सुस्कान सुस्कान रडतल्यात पूण संवसार तवळ कुशाल बरीत आसतलो. तुमी सुस्कान सुस्कान रडतल्यात बट त्या दळा संवसार कुशाल बरीत आसतलो. मुखार म्हणटा की आमकां असो तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. आज आमकां शांती समाधान आशिर्वादा बेसवा त्या सुमयातून मात्र देवन येता. त्या खातीर म्हज्या जिणयेंत हर एक दिसा आमचे कश्ट दूख किरारे बेजारे आसा. जेन्ना जिणयेंतले एक बरे कश्ट नियाळट आसतना आमच्या दोळ्यांत दुखां भरून येतात. ह्या सकाळीच्या वेळा आज आमकां संतोषांची आमची दुखां बदलून आमच्या जिवितांत संतोष हाडूंक जेजू आमच्या मदें आसा. त्या ह्या सकाळच्या देवाक आमी अर्घा दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवास या. कित्याक तो आमचो मोगाळ इश्ट जावन आसा. तर म्हजो संतोष तुमचे ते भरपूर रितीन वाडोवन येतालो म्हणटा देवाची उतर. त्या खातीर त्या सुमयाचो संतोष सदांकाल सासनीक संतोष आशिर्वाद बेसवा ह्या सकाळी जोड येवचे खातीर काळज जाता अर्घ दिवन म्हणया. जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सूख रचतलो. तोच सांबाळता तुका. तुज्या दुखान तो सूख रसूंक साध्य आसा. त्या खातीर देवाची उतर म्हणटा की तुमी दुखेस्त जाल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. तुमी भिया नाका. आयच्या दिसा ह्या शेनवाराच्या दिसा तुमचें दूख तसो जेजू संतोषान बदलयतलो. आशिर्वादांनी बदलयतलो. तेजीचो अर्घ दिवन हे गायन म्हणया वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सूख रचतलो. तसो
सांभाळता सदा जिणेंतल्या कश्टा वेळार जिणेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुका दोळ्यांनी भरता दुका दुकानी सुख रसतलो दुकानी सुख रसतलो तस सांभाळता सदा तस सांभाळता सदा चंचल जाय नाका चंचल जाय नाका कंगाल जाय नाका कंगाल जाय नाका आस्तलो पोंत पर्यंत आस्तलो पोंत पर्यंत लागींसू हांवूच तुज्या लागींच हांव तुज्या आज तू चंचल जाय नाका चंचल जाय नाका कंगाल जाय नाका कंगाल जाय नाका आस्तलो पोंत पर्यंत आस्तलो पोंत पर्यंत लागींसू हांवूच तुज्या लागींच हांव तुज्या तो जेजू हर एक दिसा आमच्या लागीं आसा आमच्या सांगात आसा आमचो तो मोक्कर आसा तो जेजू अर्गायत आसतना हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळार. My name is Ayuna and I would like to give my testimony. My final year exams were offline this year and I was very scared about writing my exams. I repeated and prayed the Bible verses which I noted down during the morning prayer and the 3 o'clock adoration. By God's grace and blessings, my exams went well and I also scored good in my exams. Also for my final year project, we had external examiners taking our vivas. I repeated the Bible verses before the exam and my external didn't ask me any difficult question and everything went on well. I was also not getting placed in any companies through campus placements. I was very scared about the same. I kept repeating the verses before any interview and by God's grace I got placed in a good company. I want to praise and thank God for all His blessings on me and on my family. I would also like to thank Brother Prakash and his team for constantly praying for us. Praise to Jesus. Thank you, Jesus. I, Samantha Lobo, appeared for SSC examination this year. My mother was worried about me as I used to not remember much of my studies and do a lot of silly mistakes. And she used to keep praying for me. In November, my mother asked Brother Prakash to pray for me, and Brother Prakash gave me the word of God. From that day, I kept repeating the word of God and was blessed and passed my 10th standard with 85% of marks. Thank you, Brother Prakash and his team, for keeping me in your prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. जाणकले सकाळच्या 5 भासोनी आमी जाणकले विश्वासान सांगता म्हणया Psalm chapter 7 verse 10 देव मुची ढाल तो म्हाका राखता प्रामाणीक काळजाच्या मनशांक तो सांबाळता. Psalm chapter 27 verse 14 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर थीर राव आनी तुजे काळीज धैर्य घेव. Psalm chapter 86 verse 15 पूण तूं सुम्या दयाळ आनी काकुळतीचो देव तूं स्वस्तीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. Psalm chapter 10 verse 17 सर्वेस्पर दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय तांच्या काळजाक तूं बळ दिताय तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 34 verse 20 सगळी तांची हाडां तो राखता तांतले एकच पर्या मोडून वेचना. परत हांगाची दोन टेस्टिमनी आयकुया ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord. My name is Pasi Coutinho. I'm currently residing in UK. Firstly, I want to thank the Almighty for immense blessings upon me and my family. I was going through a bit rough time after giving birth to my little one. In 20 days' time, I started having episodes of extreme pain in my upper abdomen. Seeing the doctors, they told me I've got gallstones. The pain was unbearable and I used to rush to the emergency, leaving my 20 days old child with my mummy and sister. I wasn't given much information about the stones. Then I happened to do a private scan and the sonographer told me that I'm experiencing this extreme pain as they are at the very wrong position and he recommended an urgent surgery. It was difficult as 20 days ago I had a cesarean. My aunt gave me Brother Prakash's number. I sent him a prayer request to pray for myself. He sent me two words of God which strengthened my faith. The first one is,
For the Lord will not reject his people, he will never forsake his inheritance. And the second one was, the Lord will fight for you, you only need to be still. I started repeating this word of God, and since then, I have no pain at all. I had also sent a request to brother to pray for my newborn, as she was doing some weird sounds while she was sleeping, and she seemed to be scared. Her sleep was disturbed. Now my daughter sleeps well. Thank you, brother, and your team for keeping us in your prayers. Lord has worked wonders in my life, and I'm sure he will never leave my side. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. पहिले म्हज्या धन्या देवा काळजांत तावनार अर्गान दिता ताणें म्हाका केल्या सर उपकारा खातीर आनी आनीक सर उपकार मेळोंक मागता. लेतिसा उलयता बॉम्बे टावन. हांव म्हज्या चेडवाची साथ दिता. म्हणजे चेडवान 10वेन बरे मार्क्स काडच्या पासत डिवायन मर्सी ग्रुपाक पटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सरस्पर शिकयतलो. शांतीची भरती भोगोंक मेळटली. दुसरें सरस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. तूं सरस्पर तुजो मोग सासणाक ताकता. तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सरिसना. तिसरें सरस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. जाणवेचो समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो पदवेचो आत्मो, सरस्पराच्या शाणेपणाचो भिरांतसो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. चिंतिनातल्याचे की चड बरे मार्क्स देवान आमकां फाव केल्ल्या खातीर काळजांतान जेजूक देवाक अर्गान दिता. आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक सगळ्यांकी थँक्यू म्हणटा. थँक्यू जीजस, थँक्यू जीजस, थँक्यू आबा पिता, थँक्यू आबा फादर, थँक्यू डिवायन मर्सी ग्रुप, थँक्यू जीजस, थँक्यू जीजस, थँक्यू जीजस. ह्या सकाळीच्या वेळा देवचुता जण एकल्याक म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 14 वर्स 19 वो अपूर्वेन जेजू म्हणटा की हांव जियेता देखून तुमी जियेत्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. तुमी जियेतल्यात. तुमी जिवंक जाय. त्या खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयलो. त्या खातीर जेजून आमचे सगळे कश्ट ताणें ताचेर घेतले. आमचे सगळे उणेपण नस्कत काय इराय ताणें ताचेर घेतले. कित्याक म्हळ्यार हांव जियेता त्या खातीर तुमी जियेतल्यात. तसो तुमी जिवंक जाय. जिवंक जाय. हे संवसाराचें जिवीत मात्र न्हय, सासणी जिवीत हांवें तुवें अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर जेजू क्रिस्त संवसार आयिल्लो असल्या बंदखणींतावन देवसराच्या पुस्तकांतावन आमकां भायर काड बापा लागीं राजी कर सासणी जिवी जोड घेवची म्हणून ही जेजूची मांडावळ जावन आसली म्हज्या मोगाच्या. त्या खातीर आमी जायते फुडें म्हणयात की ह्या संवसाराचें जिवीत मात्र इम्पॉर्टंट. हांगा मात्र देवान आमकां साल्वार केला फुरो आमचे सगळे गरजे पावला फुरो न्हय. आमकां जण एकला हांगाची गरजेचें की वर्ती सासणी जिवीत आमकां जण एकला मेळचे खातीर जेजू ह्या संवसार आयला. हे तात्कालीन जिवीत म्हज्या मोगाच्या न्हू. परस सुमार दिसा पयले सुमार एक लास्ट विकान एका म्हज्याच फ्रेंडान एका फ्रेंडान म्हणलें की ब्रदर अपूर्बायेचो भुरगो तरणाटो भुरगो सगळ्यांत टॅलंट मुखार आसलो भुरगो सडनली ब्लड कॅन्सर. कितली घडिता आज आमच्या मदें आसात. आत्तां असतो व्यक्ती बरो असतो व्यक्ती फाल्यां कशें आसा आमी नेणाव. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी बऱ्या हुद्द्यार आसा जावं फुरो ग्रेस्केचे पावंडर आसा जावं फुरो परवा कशें आसा म्हण आमी नेणाव. त्या खातीर हर एक दिसा खंयचे ना खंयचे घडितात वरी आमच्या दोळ्यांत दुकां भरूनच आसात. कितले बाबडे ह्या संवसारांत आमकां जिवंक नाका आमी सुसायड करता आसा आमी सुसायड करता आमकां नाका जिवंक. कित्याक खंय तरी विचार आयला खंय तरी चिंता जावं फुरो म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या संवसारांत थोडा तात्कालीन कुशलकाय बुडोवन आमकांच आमी विसरोन वेता. आमी खंयच्या कारणाक ते संवसार आयला म्हणल्यार अशें आमकां कळीत आसतना थोड्या फावटी देव सर आमकां विसरयता. त्या दीस एवेक ताणें सेम म्हणलें. एवेक आज त्या दिसा म्हज्या मग कितें जालां देवान कितें तांकां सांगलां एका मिनटा भितर तांच्या मुतींत त्यो विसर पडून गेले. जायते फुडें आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना देव आमकां पळयता म्हणलो विसर आमकां आसना. देव आमचो कुमावकदार आमच्या सांगाता तो आसा मात्र न्हय आमकां तो जिवीत दिता म्हणलो विसर आमच्या जिवितान ना. आज
पळया देवाची उतर कितल्या आपूर भायर आमकां सुटोवन म्हणटा की जेजो पळया जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 एक वाचची आमी. आणि थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळयोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्या. तुम्ही म्हाका हमेशा पळयतला ते कित्याक हांव तुमच्या खातीर आयला. हांव तुमच्या खातीर आयला कित्याक हांवें तुमचो मोग केला. हांवें तुमचो मोग केला. मुखार हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्या. हांव जियेता ताका तुमी जियेतल्या. म्हज्या भावा आनी म्हज्या भयणी म्हज्या मोगाच्या न्हू केदे व्हडले कश्ट आमच्या जिवितान आसून इम्पॉर्टंट न्ही. तुमी चिंतू पुरो इम्पॉर्टंट न्ही. जिजून जियेला जियेता आज आमकां जियोंक ताणें शिकयला आनी आमी त्याच जेजूच्या मेटा काडूंक जाय आनी आमी सांगूंक जाय हांव जियेता कित्याक जेजू जियेला. जेजू जियेता असं म्हणजे सांगता त्या खातीर हांव जियेता ताच्या पावलां काण हांव जियेता. हालेलुया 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 हालेलुया. तेन्ना आपण देवसाची बुलोवण्यो ताची कुतांत्रां आनी ताची फटकिरी भासोवणी आमच्या जिवितार जैत व्हरूंक जायना. हांव जियेता जेजू क्रिस्तच्या नांवान हांव जियेता. म्हाका आपूण भायर उडास आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. हांव एका सुमार वर्सां पयले एका रिट्रीट सेंटरान रिट्रीट दिता आसतना ताबोर आश्रम आमचे भारी बॉम्बेंत एक फेमस रिट्रीट सेंटर ते आमचे डिवाय पट्टाचे पाद्री ते सुवातेर सरोन आसात आनी कितले लोकांची जिवीत त्या सुवातेर बदलला. पयले कंटिन्यू त्या सुवातेर वता. आतां म्हाका टायम नासल्या खातीर वचूंक जायना. कितले लोक हांवें पळयलेले कारण त्या सुवातेर बाचे बी जोड घेतला. म्हज्या मोगाचें न्हू एक कॅन्सर व्यक्ती त्या सुवातेर रितीरेक आयिल्लो. आफ्टर सगळे रितीर जावन बुधवार सांजेर वेता आसतना हांव म्हज्या गाडयेर बसता आसतना धांवून आयलो आनी म्हणा लागलो की कित्याक तो म्हज्या कावन्सिलिंगाक आयिल्लो त्या सुवातेर आनी म्हणा लागलो की ब्रदर अपूर्वाची रिट्रीट जाली ह्या ताबोर आश्रमांत जाल्यार वेता आसतना हांव एक तुका सांगूंक आशेता जेजू जियेला. आज म्हाका जियोंक ताणें शिकयला हांव जियेता. जावं फॉर सेकंड स्टेप थर्ड स्टेप कॅन्सर म्हाका परवा ना हांव जियेता. जेजू सांगता ह्या संवसारांत ह्या सासणी जिवीत तें म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही. हांव जियेता म्हज्या सम्या सांगता सासणाच्या सासणान. ब्रदर अनेक पुटी हांव तुका मेळटा की ना कळीत ना जाल्यार हांव खंडीत जावं त्या सुम्या सांगता आसतलोच. मग अपूर्वाचे तेचे उतार हे बरोवशेचे तो म्हणालो संवसार म्हाका सोडून वचूंक इम्पॉर्टंट न्ही ब्रदर. सासणाक जियोंक म्हाका जेजून शिकयला ह्या रितीरेद्वारे. सासणी जिवीत कितें म्हण जेजून म्हाका कळीत केल्या रितीरेद्वारी. त्या खातीर हांव जियेता म्हज्या सुम्या सांगता हमेशा हमेशा. परतून पळया म्हणजे जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 पळया. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो भरून वमताच्या मापान ते मेळो म्हण हांव आयला. हालेलुया हालेलुया. देवाचें म्हण हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हण भरून वमताच्या मापान ते मेळो म्हण हांव आयला. जेजू जिवीत दिवंक अर्धे जिवीत दिवंक येवना 25% न्ही बरोवन वमताच्या मापान जिवीत दिशे म्हणून जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. त्या खातीर हर एका वेळा आमी त्या कालवारीचे दिश्ट सांगूंक जाय. त्याच्या मोगा लागीं एक जावन रावूंक जाय. परतो पळय जॉन चॅप्टर 10 वर्स 27 एक पळय आमी. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकता. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आज देवाचो ताळो आयकूंक जाय. अनेकलाचो ताळो आयकून फसचें न्ही. अनेक स्वतः दुकान कारण जावचें न्ही. ह्या संवसाराच्या पुस्तकाची उतरां गमतकाची खुशालकाची भोव आज आमच्या कानार पडून तातूंत मग्न जावन देवाक विसरूंक नसो. म्हज्या मोगाचे देवाक विसरूंक नसो. आज देवा तें एक जावन रावा. खंयच्या कारणांत ह्या संवसाराक ताणें आमकां धाडला. कित्या खातीर ह्या संवसाराक आमी आयले. हांव म्हज्या जिवितान म्हजी एक चिंता आसतले हांव ह्या संवसारांत सगळे बरें जियोंक नसो. आयलो गेलो न्ही. हे बरें जिवीत जिवंक जाय. हेरांक हे देख जावंक जाय. हेरांचो बावरतान आमी घट करूंक जाय. मात्र न्ही हांवें सुम्यात एक जावंक जाय. हर एका वेळा म्हज्या मोगाचें न्हू खंडीत जावन हांव फाटल्या थोड्या वर्सांनी पळोवन आसा. म्हाका संवसाराचें पडोवन वचूं ना. कितें जाता कितें आसा म्हाका एन्जॉयमेंट खंयची गरज ना. म्हजो जेजू म्हजे खातीर संवसाराक आयला. त्या सुम्या सांगता हांवें एक जावन रावंक जाय. मात्र न्ही जेजूक हांवें पेल्यांक दिवंक जाय. जेजूक आयज कोणा जेजूची वळखच ना. बेबतेपणान सांपडून वायट जिवीत जिवन आज कितलो कश्टान आसा त्या लोकां खातीर हांवें मागाची. देवाची परसां कश्टान आसा.
देवाची पद्दत देवातान पयस आसात. आज देवाची पद्दत अस्कस जाला. त्या परचे खातीर मागूंक जाय आसा आमी. त्या खातीर म्हाका आनी तुका देवान धाडला. त्या खातीर म्हाका तुका देवान विसरून काडला. ते जॉन 15:16 म्हणटा की तुमी म्हाका विसरून काडून हांवें तुमकां विसरून काडला. उरच्यात तसलो फळ दिवची. उरच्यात तसलो फळ दिवंक जाय. न्हय की पियोन बेबदेपणांत आनी खंयचे सवय सांपडोवन आमी आवकाचे पयलेच आमचें जिवीत मुगसूचें न्हय. लास्ट हांतरुणार पडून रडोन कावचून कंगाल जावन रडोन मरचें जिवीत आमचें न्हय. म्हज्या मोगाचें न्हू एक भाग्यवानपणाचें जिवीत, समेसांत रावचें जिवीत. कश्ट आयलें पीड आयलें त्या पिडेन तुवें एन्जॉय करूंक जाय. हांवें म्हजी दांव बऱ्या रितीन धांवलां. हांवें कोणाकी जेजूची वळख दिला. म्हजें दांव हांवें बऱ्या रितीन सांपल म्हणटा म्हजी दांव हांव बऱ्या रितीन धांवलां. म्हज्या काळजांतावन हे म्हणची सकत म्हाका आसूंक जाय. त्या खातीर हे पवित्रपणान जिवीत आमी जियोवया. समेत एक जावन रावचें जिवीत आमी जियोवया. तसो जेजू आमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, कृपा दिवं दी. हांव मागया प्रत्येक ताळ्यान ते सांपडात आसतना जेजू तूं म्हाका राखून व्हर जेजू. म्हाका सांडिनाका जेजू. समी हांव वचका जेजू. तुवें सांगात एक जावन म्हाका कृपा लाभय. एकडी बरें आमचे तळे दापया. मोगा जेजू आज आमी मागता जेजू. आमी सगळीं तुजी भुरगीं. आमी कश्टान अनवरान दुखान इरारान बेजारान आसा. तुवें म्हळ्यार हांव जियेता ताका तुमी जियेया. जेजू तुजी दैवीक कागद आयसीयूत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, कॅन्सरान वळवतल्या, आज वर्सां बेडसोर चल्ल्या, पिडेन वळवतल्या, आतां गेले कामपता भवनांतल्या, रिणांवर रिणान कश्टल्या, येला म्हाका नोटीस येवन आज येलाम करता म्हणला असल्यांक विंगड गरजो घेवन हे मागणी आयकतल्या संवसार भर आसल्या जण एकल्या भुरग्यांचेर तुजी काकू देवयची मागया. हे बरो कुमसार जाया. ह्या कुमसाराद्वारे चिस्त एक सव राची जाया. आमी दीस चिंचे नाका केदाळ तुज्या मती गिल्ट म्हूण बघता. हे बरो कुमसार जाय. कुमसाराद्वारे जेजू एक जावंक जाता. जेजूचो ताळो आयकूंक तुका तो जेजू आदार दिता. त्या सुमेसांत एक जावं मोगाळा जेजू. हे सगळ्या जिणेंतले कश्ट दूख इराराय बेसाराय आमी तुज्या आतां समर्पीत कर. ह्या वेळा आमी तुजे लय परत मागता. सांपडताना अंतराच्या त्या पासान क्रुसाची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. ताळ्यांत सांपडताना अंतराच्या त्या पासान क्रुसाची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें हांवें तुमकां अनाउन्स केल्या प्रमाणे 22, 23, 24 3 दीस आमचे रेसिडेन्स रिटर थोडींच नांवां आसात. तुमचे नांवां कोणी रितीन वेगळी दाखल करा आनी सुमेची दैवी सकत तुमी अनुभव करून घेया. आनी डेफिनेटली आमी कंटिन्यू तुमचे खातीर मागतना तसो जेजू आयचो दीस आमकां आशिर्वादांनी बेसावनी कृपेनी बरोवन दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी जाणीतले आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. पयले हांव धन्या बापाक अर्गां दिता. अर्गां बापाक, महिमा बापाक, वकानी बापाक. हांव जेसिंता डिमेलो इटलींतल्यान उलयतां. हांव म्हजे 3 साक्स दिवंक अशें येता. पयली साक्स जावन आसा म्हज्या पुताची. म्हजो पूत 2021 घर सोदून आसलो. ताणें मस्त घरां पळयलीं. ताका एकय पसंद जावना. मागीर हांवें ब्रदराक पिटिशन बरोवन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. डिटरमिनीक 28 तें हांव आनीक म्हजी भयण आनी आमी मागून आसले. 2022 जुनांत 30 तारखेर ताका एक घर देवान फावो केलें. ताका फ्लॅटाची चावी दिली. लॉन पास जावन फ्लॅटाची चावी दिली. देवाक जावं अर्गां आनी महिमा कालचांतान अर्गां दिता. तशेंच दुसरी साक्स जावन आसा म्हज्या पुताच्या गर्लफ्रेंडाची साराची. ताका एक काम नासलें. तें मस्त काम आनी सोदून आसलें. आनीक हांवें ब्रदराक पिटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें.
तें जावन आसलें या प्रवतीच्या पुस्तकांत 45 2 आनी 3 ते आमी रिपीट करीत आसले. तेका देवान आतां बऱ्यांतलें बरें काम फावो केलां. देवाक हांव अर्घ दितां काळजांत तावन. आनी तिसरी साक्षान आसा म्हज्या घोवाची. म्हज्या घोवाक एक काम नासलें. लॉकडावन जाल्ल्या टायमार तो घरांत आसलो. तशें जावन तो 4 घंटे पयलें काम करनासल्या वरवीं ताका गव्हर्मेंटाचे थोडेच पयशे येवं नासले. हांव सदांच सक्रामेंता मुखार मागतालीं आनी ताका देवान लास्ट इयर 2021 जुनांत नवें काम ताका फावो केलें. आतां तो 8 घंटे काम करनासा. धनिया बाप्पाक अर्घ आनी महिमा तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. I'm Shilpa D'Souza from Bangalore. I would like to give testimony for the miracles that happen in our life. First testimony, my dad was suffering from hernia and suggested by the doctor to get operated. We had sent a petition to Divine Mercy Group and the team had provided us with the word of God, which we used to repeat at prayers and also at the time when my dad got operated. The operation went well and my dad is healthy now by God's grace. Even after that, we include the word of God in our daily prayers. Second testimony is about my dream job which I wanted to pursue. Even without me applying for the job, I got an opportunity from my dream company at the time of attending Divine Mercy prayer. Praise the Lord. I gave an interview and also got selected with a good package. Third testimony, my mom was having pain in her left side of the body. During the afternoon prayer, we used to pray to God to heal her, and now she is fine and there is no pain. Fourth testimony, we had lost the gold chain and found it by continuously praying in the noon prayer. We thank the Almighty God for all the miracles and the blessings He has poured into our life. Praise the Lord, Alleluia. And also thank Prakash brother and his team for his work of bringing back trust in God and Word of God. Let God bless them with more patience to spread the word of God to whole world. Thank you. हांव बचपेंतावन उलयतां. हे म्हजे दुसरे साक्स. म्हजे दू MBA शिकोवन जाताना काम हाताक मेळोवंक ब्रदर प्रकाशाचे मागण्या वेळार दिसाच्या 3 पावटी आनी वेळ मेळटना घडये हांव मागतेली. देवाच्या उतराक विशेश सकत आसा, बळ आसा. तो कितेंय करूंक शकतलो म्हणून ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांत हांव म्हाका कळीत जाला. म्हजे दुवेचे MBA कंप्लीट जावंक आनीक 1 म्हयनो आसा. येदोळूच म्हाका म्हज्या दुवेक बऱ्या कंपनींत बरें काम फावो जालां. त्या खातीर धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक देव आशिर्वादांनी बळोवन दी म्हूण मागता. जय जय तुका सुम्या जेजू, अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीजस. म्हजें नांव जेरोम. हांव बैल्या गांवांत काम करनासा. पयलें हांव देन्या देवाक अर्गां दितां म्हाका केल्ल्या बरेपणा खातीर. म्हाका डायरिया प्रॉब्लेम सिवियर आसलें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केल्ली. ब्रदरान म्हाका साम्स 121 वर्सेस 7 एंड साम्स 30 वर्सेस 2 दिल्ले. हांव डेयली वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आसलो आनी म्हाका 50% मात्र बरेंपण जालें. मागीर हांवें सेकंड टायम ब्रदराक मॅसेज केली. म्हाका ब्रदर प्रकाशान साम 145 वर्सेस 14 एंड साम 145 वर्सेस 18 दिलें. हांव डेयली वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आसलो. आतां म्हजे डायरिया प्रॉब्लेम कंप्लिटली गूण जाला. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या देन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आनी हांवें जेजूक प्रॉमीस केल्लें म्हाका म्हजें डायरिया प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्यार हांव टेस्टमनी दितां म्हणून सांगिल्लें. आनी साबार अजापां अणवरांतलें पिड्यांतलें म्हाका आनी म्हज्या फॅमिलीक राखून व्हेलां. त्या देखून जेजूक थँक्यू जीजस. टेस्टमनी दिवंक लेट जाल्ल्या खातीर सॉरी जीजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी सकड पाद्र्यापांक आमकां वर्ड ऑफ गॉड दितल्या समेस्तांक देव तांचेर दयाळ आशिर्वाद घालून दी तांच्या फॅमिलीचेर आनी बरी भलायकी दिवं दी म्हूण हांव सदां जेजू लागीं मागतां.
थँक यू जीजस, प्रेज जीजस, हालेलुया, हालेलुया.